आमी परिक्षेंत येतले थोडेशे अर्थ पळोवया. पाठ एक, बिरमुटी. रंगरंगयाळी म्हटल्यार रंगीत, सोनयाळी म्हटल्यार भांगराळी, नकळत म्हटल्यार कळनासतना. पाठ दोन, आबोलीं. बाग म्हणल्यार पोरसूं, लक्ष म्हणल्यार नदर, थाकाय म्हटल्यार विसव, आटी म्हटल्यार फांती, वावली म्हटल्यार केळीचो बारीक दोर, जिगी म्हणल्यार चकचकपी कागद, उत्सव म्हटल्यार सण वा परब, ग्राम म्हटल्यार गांव. पाठ तीन, कुटुऱ्यो. साबार म्हणल्यार वेगवेगळे वा विंगड विंगड, गडे म्हणल्यार खेळगडे, गोलाकार म्हटल्यार वाटकुळे, जाग म्हटल्यार बोवाळ, सामील म्हणल्यार आस्पाव, आंखून म्हणल्यार नेमून, आडसाक म्हणल्यार कुशीक, अंदाज म्हणल्यार अदमास आनी आटो म्हणल्यार गोलाकार लाकूड व लोखणा पासून तयार केल्लें चक्र. पाठ चार, आलय. आमूड म्हटल्यार धांवडावप, हामा म्हटल्यार गोरवां, कुंडो म्हटल्यार भात काडून उरता तो, उंडो म्हटल्यार लोणयाचो गुळो, गुणुलें म्हटल्यार अपुरबायेचें. पाठ पांच, शाणो प्रणव. विचित्र म्हटल्यार सामान्य परस वेगळो वा आथवो, पोंदा म्हटल्यार सकयल खाला, सांसपप म्हटल्यार पोशेवप, हातान तपासप सोदप, वस्ती म्हटल्यार भांगराचे दागिने, धादोस म्हटल्यार संतोशी समाधानी, तोखणाय म्हटल्यार तुस्त स्तुती, शिटकावणी म्हटल्यार समजावणी, थटाकलो म्हटल्यार अजापलो.